राकेश वारकणकर पंच मेंबर। तुम्ही पळोवंक शकता की हो आमचो जो आहा तो हायवे आनी हायवेचे हांगासून लोकांक येवपाक वयपाक एक रोड केल्लो हांगा चर्चीन वयता मिसाक लोक येता वयता। पयलींच हांगा फ्लायओवर ना तांकां आनी ह्यो आतां रोडाक कशें तो व्हडलो होणको पडलेलो आहा। एक तर PWD हे लक्ष दिना आनी हेंच्यांनी कांयच काम करूंक ना। जो आमच्या गव्हर्मेंटाचो पयसो जो आमचो टॅक्स हेंच्यांनी असो इबाड केल्लो आहा म्हणजे हे फक्त काय ना हे पयशाचो हेंकां कांयच व्हॅल्यू ना आनी हे कामां न्हू हेंच्यांनी जी केल्या न्हू हेचेर सारको बहिष्कार घालपाची गरज आहा। तेन्ना आमी पंचायत स्पेशली हांव सरपंचा कडेन रिक्वेस्ट करतलो की पंचायत मिटींग लेटर काडटलो PWD परत PWD मिनिस्टराक आनी इवन जाय पडल्यार CMाक सुद्दां लेटर करतलो आनी स्थानीक जो आमदार आहा आनी मिनिस्टर आहा तेणें हांगा मातशें लक्ष दिवचें। कारण आमी लेटर करतले कारण रातचे जे एअरपोर्टार लोक जे वयता शिवोले कामुर्ले ह्या सायडीचो लोक जो येता डायरेक्ट हांगासून येता आनी हांगासून येयल्ल्या कारणान ते एअरपोर्टाक वयता। परत एअरपोर्टाक जे लोक वयता ते हांगासर ते होणक्यान तर भितून गाडी पडत जावं कितें जाय जाल्यार हानिकारीक कितें व्हडलें कितें जावंक शकता तें खबर ना। कित्याक सकयल्यान तो होणको कसो आहा माती कोसळ्ळी जाल्यार सगळे वयतले। दुसरी गजाल जाणटी जी येता सकाळची सांजची मिसाक वयता हांगासर ते मिसाक गेल्ल्या कारणान हे लोकांक तो वयताना तर हे पळय हांगा फुडें चॅपल आहा हांगा मिसाक येता तेन्ना फाल्यां तर कितें जालें जाल्यार हेजो जबाबदार कोण। तेन्ना हांव मागतां की PWDन बेगींतल्या बेगीन हेचेर कितें तरी लक्ष काडपाचें आनी तोडगो काडपाचो हेचेर। कारण तर अशें तर तुमी तर अशें तर खबर आसतना मिडियाचेर येयल्या उपरांत सुद्दां तुमी तर लक्ष दिना जाल्यार ही आमची दुख्खाची गोश्ट आहा।